अर्चिता माताजी तुम्ही स्टार्ट करेत मी ऑनलाईन असताना हरे कृष्णा अर्चिता माताजी तुम्ही असवा स्टार्टिंग हाव नाही 13th श्लोक धरून हाव सुगुणा भट स्टार्टिंग श्लोक सगुणा भट ओके सगुणा भट माताजी तुम्ही स्टार्ट करायचे हरे कृष्णा ओम श्री गुरुभ्यो नमः अथ षोडशोऽध्यायः दैवासुरसम्पद्विभागयोगः श्रीभगवानुवाच अभयं सत्त्वशं शुद्धिर्ज्ञानयोगव्यवस्थितिः दानं दमश्च यज्ञश्च स्वाध्यायस्तप आर्जवम् अहिंसा सत्यमो क्रोध त्यागा शान्तिरपैशुनम् दया भूतेष्वलोलुप्त्वं मार्दवं हीरचापलम् तेजः क्षमा धृति शौच मद्रोहो नातिमानिता भवन्ति सम्पदं दैवी मभिजातस्य भारत दम्भो दर्पोऽभिमानश्च क्रोध पारुष्यमेव च अज्ञानं चाभिजातस्य पार्थ सम्पदमासुरीं दैवी सम्पदि मोक्षाय निबन्धायासुरीमता माशु च सम्पदं दैवी मभिजातोऽसि पाण्डव द्वभूतसर्गो लोकेऽस्मि नैव आसुर एव च दैवो विस्तरश प्रोक्त आसुरं पार्थ मे शृणु प्रवृत्तिं च निवृत्तिं च जनान विदुरासुराः न शौचं नापि चाचारो न सत्यं तेषु विद्यते असत्यमप्रतिष्ठं ते जगदाहुरनीश्वरम् अपरस्परसम्भूतं किम् अन्यत् कामहैतुकम् एतां दृष्टिमवष्टभ्य नष्टात्मानोऽल्प उद्धयः प्रभवन्त्युग्रकर्माण क्षयाय जगतो हिताः काममाश्रित्य दुष्टूरं दम्भमानमदान्विताः मोहात् गृहीत्वा सद्ग्राह प्रवर्तन्ते शुचिव्रताः चिन्तामपरिमेयां च प्रलयान्तामुपाश्रिताः कामोपभोगपरमा एतावदिति निश्चिताः आशापाशसतैर्बद्धा कामक्रोधपरायणाः इहन्ते कामभोगार्थ मन्यायेनार्थसञ्चयान्। हरे कृष्ण। इदमद्य मया लब्धम् इदं प्राप्स्ये मनोरथम् इदमस्तिदमपि मे भविष्यति पुनर्धनम् असौ मया हतः शत्रु हनिष्ये चापरानपि ईश्वरोऽहमहं भोगी सिद्धोऽहं बलवान् सुखी आढ्योऽपि जनवानस्मि कोऽन्योऽस्ति सदृशो मया यक्षे दास्यामि मोदिष्य इत्यज्ञानविमोहिताः अनेकचित्रविभ्रान्ता मोहजालसमावृताः प्रसक्ताः कामभोगेषु पतन्ति नरकेषु च आत्मसम्भाविताः स्तब्धाः धनमानमधान्विताः यजन्ते नाम यज्ञैस्ते दम्भेन विधिपूर्वकम् अहंकारं बलं दर्पं कामं क्रोधं च संश्रिताः मामात्मपरदेहेषु प्रद्विषन्तोऽभ्यसूयकाः तानहं द्विषतः क्रूरान्
संसारेषु नराधमान् क्षिपाम्यजस्रमशुभान् आसुरीष्वेव योनिषु आसुरीं योनिमापन्ना मूढा जन्मनि जन्मनि माम प्राप्यैव कौन्तेय ततो यान्त्यधमां गतिं त्रिविधं नरकस्येधं द्वारं नाशनमात्मनः कामः क्रोधस्तथा लोभः तस्मादेतत्त्रयं त्यजेत् एतैर्विमुक्तः कौन्तेय तमोद्वारैस्त्रिभिर्नरः आचरत्यात्मनः श्रेय ततो याति परां गतिं यः शास्त्रविधिमुत्तज्य वर्तते कामकारतः न स सिद्धिमवाप्नोति न सुखं न परां गतिं तस्मात् शास्त्रं प्रमाणं ते कार्यकार्यव्यवस्थितौ ज्ञात्वा शास्त्रविधानोक्तं कर्म कर्तुमिहारसि। ओम तत्सत् इति श्रीमद्भगवद्गीताः उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुन संवादे दैवासुरसम्पद्विभागयोगो नाम षोडशोऽध्यायः। श्रीकृष्णार्पणमस्तु। Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. हरे कृष्णा. श्रावण महिन्याच्या भगवद्गीते श्रवणोत्सव कार्यक्रमाक अंग उपस्थित अशील सकळ भक्तवृंदाक प्रीतीपूर्वक स्वागत करता. आज 16 अध्यायू रिसाइट केलेले आमगेल्या सुगुणा भट माताजी, अर्चिता माताजी आणि तुळसी कीर्तन सांगिले हेमापई माताजीक अनंत अनंत धन्यवाद. हांगाशील मालगड्यांक आणि गुरुवर्यांक वंदन करून हे सेशन स्टार्ट करूया. आम्ही गीता महात्मेचे 3rd श्लोक अशें आसा. मल निर्मोचनम पुंसाम जलस्नानम दिने दिने सकृत गीतांबसी स्नानम संसार मलनाशनम. हाजे अर्थ अशें आसा, भौतिक शरीर या देहाचे शुद्ध करचे खातीर आमी नाताची जाल्यार अंतरंग शुद्धी करता जाल्यार आमी गीता स्नान करता म्हणून ह्या श्लोकां सांगिल्लें आशिल्लें आसा. जन्म जन्मांतराचे कर्मफलान आयिल्ल पाप शुद्धी जावक जाल्यार तांतकून आमी मुक्त जावक जाल्यार आत्मशुद्धी जावक जाल्यार आमी गीता अध्ययन करता, गीता सार अर्थ करून घेवन आमगेल्या जिवनांत आमी ते अळवडसून घेवका म्हणून ह्या श्लोकांत सांगिल्लें आसा. आमी इतले पासून भगवद्गीतेचे 15 अध्याय पासून आमी अर्थ करून घेतले. फर्स्ट 6 अध्यायांत कर्मयोगा ಬಗ್ಗೆ कर्म कोरनु कशें आमी ह्या भौतिक प्रपंचांत बंधनांत पडताची म्हणून आमी अर्थ करून घेतले कर्मयोगांत. मागीर मुखार भक्ती योगांत
कशें आमी कर्म करूनय आमगेलें कर्तव्य करूनय भक्ती करून आमी मुखार सुवेत आनी मुक्ती पावेत म्हणून अर्थ करून घेतले. मागीर आतां ज्ञानयोगांतू 13th ताकून 18th चॅप्टर पासून आमी ज्ञानयोगा ಬಗ್ಗೆ अर्थ करून घेता आसच. आमी 13 अध्यायांतू क्षेत्रज्ञ योगांतू पळयलें कशी आमगेले आत्मनी परमात्माल संबंध कशें आसा आनी त्या आत्मा ताकून आमी मुक्ती पावक जाल्यार कसकसन आमी एडॉप्ट करून घेवका क्वालिटीज आनी नवविध भक्ती करून कशी आमी मुखार सुवेत भक्ती मार्गांतू आनी मुक्ती पावेत म्हणून आमी अर्थ करून घेतले. तशीच ज्ञेय म्हळ्यार पुरा जे रियल एन्जॉयर कृष्ण परमात्मुची आमी तागेले दासानुदास म्हळ्यार सत्य आमी अर्थ करून घेतले. 14 अध्यायांतू गुणत्रय योग तांत आमी ह्या पळयली कशी प्रकृती ताकून उत्पन्न जालेले 3 गुण सत्वगुण रजोगुण आनी तमोगुण आमगे कर्मबंधनांत बांदून घालता म्हणून आमी अर्थ करून घेतले. जाल्यार हे गुण आमगेले इच्छा आनी कर्मफला अनुसार हे गुण आमकां मेळनास. हे देह आमकां इच्छा आनी अनुसारा प्रकार मेळनास. 84 लाख स्पीसींतू एक एनिमल लायफ आसा पुरो एक किड्या लायफ आसा पुरो जो मनशाल लायफ आसा पुरो हे आमगेले गुण अनुसार आमकां मेळनास. आमी पुळची धर्मा केलेले कर्मफला अनुसार आमकां मेळनास मेळना जाल्यार आमी कशी अंत तकून भायर येवेत कशी आमी गुणातीत जावेत निर्गुण जावेत कशी आमी एक ट्रान्सडेंटल मोडा पावन कशी देवा लागीं पावेत शाश्वत घरांत आमगेले म्हणून आमी 14 अध्यायांत अर्थ करून घेतले. मागीर लास्ट सेशनांत आमकां हिस ग्रेस रमण हरिदास प्रभुजीन पुरुषोत्तम योगाचे 15 अध्याय पुरुषोत्तम योगा ಬಗ್ಗೆ आमकां सांगिल्लें आसा. ताजे ಬಗ್ಗೆ संक्षिप्त जावन सांगू प्रयत्न करता. तांणी सांगिल्लें आसा हें सर्व वेदा सार म्हणून पुरुषोत्तम योग हें 15 अध्याय सर्व वेदाचे सार म्हणून तांणी सांगिल्लें आसा. ह्या अध्यायांत फर्स्ट श्लोक हें सांगतकी हे संसार म्हळ्यार अश्वत्थ वृक्ष हे अपसाइड डावन ट्री आसा म्हळ्यार अधोमुख जावन आसा. हाजी पाळ वयर आसा हाका मूल आधार स्तंभ देवूची हे त्रिगुणान पोषित जावन आसा आनी हाजी ब्रांचेस पुरे हे मेटिरियल वर्ल्ड रिप्रेझेंट करता. म्हळ्यार बरे आमी आमगो तशें एक युनिवर्स जाल्यार 1000 गटली युनिवर्स आसाची ते पुरे मेटिरियल वर्ल्ड ते हे शाखा रिप्रेझेंट करता म्हणून सांगिल्लें आसा. मागीर ताजे पान ते पान देवान आमकां अनुग्रह केलेले वेद कशी आमी भौतीक प्रपंचातून मुक्ती पावेत म्हणून पावचे खातीर देवानाचे वेद उपनिषद पुरे आमकां दिलेले आसा. तशीच एक एग्जाम्पल घेवेत आमी आंब्या रूख पळयल्यार ताजे रिफ्लेक्शन आमकां उदकान दिसता जाल्यार रियल आंबो रुखार आसा आमी लागता ते रिफ्लेक्शन आशिल्ले आंब्या म्हाका आमी धांवता आसाची हे सुख प्राप्तीकोस्कर भौतीक प्रपंचाचे एन्जॉयमेंटाकोस्कर आमी ते फेक आंब्या म्हाका पडल्यांची एक्चुअली रियल आंबो रुखार आसा ते अध्यात्म लोक ते आमी अर्थ करून घेवका. ते अध्यात्म लोक अमृतमय शाश्वत आनी निरंतर सुख प्राप्त जावका जाल्यार आमी गॉड हेड ओपासूचुका हेंची मनुष्य जन्माचे आमगेले उद्देश म्हणून आमी अर्थ करून घेतले. मागीर मुखारी वैराग्य म्हळ्यार कडदान संसार वृक्ष हे अश्वत्थ ट्री अपसाइड डावन अशें अश्वत्थ ट्री हे संसाराक मेटिरियल वर्ल्डा कंपेर केलेलें आसा. वैराग्य म्हळ्यार कडदान ते आमी कतरसून आदिपुरुषाल शरण वचुका देवाल शरण वचुका जाल्यार देवाल शरण वचुका जाल्यार आमी कशी आसका काम क्रोध लोभ मोह अहंकार सकट नमन्यात द्वंद्वा तकून भायर येवन देवाल ಬಗ್ಗೆ आध्यात्मिक जिवनांत आमी रुची डेव्हलप करून देवाल ಬಗ್ಗೆ प्रति आमी प्रेम वाडोवका म्हणून आमी अर्थ करून घेतले. जाल्यार केलो मूड आसाची तांणी केदनय अर्थ करून ज्ञानाची म्हणून देवान सांगिल्लें आसा. तांणी जन्म जन्मांतराची बंधनांतूची मुखार सिताची तांकां मुक्ती मेळना म्हणून आमी अर्थ करून घेतले. मागीर आध्यात्म लोकाचे भगवत धामाचे वर्णन थोडे केलेलें आसा 15 अध्यायांतू. थंय सूर्य चंद्र पुरेना ते स्वयं प्रकाशित प्रत्येक थंय आशिल्ली वस्तू स्वयं प्रकाशित उजवाडू थंय कल्पवृक्ष आसाची थंय सकट जन वात्सल्य रस शांत रस साख्य रस दास्य रस आनी माधुर्य रसांतू आसाची आनी तीव्र भक्तींत आसाची. कसनय कॉम्पिटिशन ना अहंकार ना स्पर्धा मनोभाव ना ईर्ष्य ना कसनय ना तांगेले मध्येंतू तांणी जस्ट देवाल तीव्र भक्तींतू आसाची कसनय अपेक्षा नातिल्ले प्रेम भावनेन देवाल सेवा करता आसाची म्हणून आमी अर्थ करून घेतले. तशीच ह्या प्रपंचाचे सृष्टीकर्तो देवूची एक सूर्याल प्रकाश असो चंद्राल अमृत किरण असो जो जठराग्नी वैश्वानर जावन देवू आसा जठराग्नी समेत फूल वनस्पती जीवन रस प्रत्येक देवानं प्रदान केलेले म्हणून आमी अर्थ करून घेतले. इवन वेद पुराणय देवानं आमकां दिलेले हे माया प्रपंचातून ज्ञान घेवन आमी मुक्ती जावच्याक देवानच हे वेद दिलेले म्हणून. आनी स्मृती आनी विस्मृती उडगास आनी मरेव तेव्हाय मस्त अगत्य आसा. इता म्हळ्यार आमी आतां आमगेल्या जन्मांत हेचे थोडे काळ जाल्यार पुढे जाल्यार कसं एक हर्ट जालेले विशय आनी आमी मना घेवन बसताचे आमकां मरेव मस्त अगत्य आसा. इता म्हळ्यार आमी पुढच्या जन्माचे उडगास आशिल्ले जाल्यार आमी कितली कोरगत आसता आशिल्ली देवान ते आमकां अनुग्रह केला आमकां उडगासूय आनी मरेव म्हणून सांगिल्लें आसा. मागीर क्षर आनी अक्षर लास्ट ताजी पार्ट 15 अध्यायाचे इम्पॉर्टंट क्षर अक्षर आनी उत्तम पुरुषा ಬಗ್ಗೆ च्युत क्षर आनी अक्षर म्हळ्यार च्युत आनी अच्युता म्हणून म्हळ्यार क्षर म्हळ्यार
बद्ध जीव आमगेल तसल बद्ध जीव हे मेटिरियल वर्ल्डान तसं पळय आमगेल तसल बद्ध जीव अक्षर म्हळ्यार मुक्ती जालेले देवाले अनुग्रहान देवाले भक्ती कोरन मुक्ती जालेले हांगा हनुमंताल एग्जाम्पल आमी घेवेत अक्षराक मागीर तांतू ताकून पुरे आनी ते अक्षर आनी अक्षरा ताकून श्रेष्ठ अविनाशी सर्वव्यापी पुरुषोत्तम उत्तम पुरुष तोची कृष्ण भगवान म्हणून आमी अर्थ करून घेतला एवय वेदांतू हे सेम सांगिल्लें आसा वेदांतूय देवाक पुरुषोत्तम म्हणून सांगिल्लें आसा आणि कोण हे कसने मना डाऊट नातिल्लें फुल्ल फेतान देवाला आराधन करतागी पूर्ण पुरुषोत्तम कृष्ण भगवान म्हणून नमगताची तांणी खंडित मुक्ती पावताची म्हणून अध्याय सांगून आसा हेंचे गुह्य ज्ञान कृष्णान अर्जुनाक दिल्लेलें आसा आता आमकां 16 अध्याय सांगून दिवच्याक आमगे लुटासाची दैवासुर संपद विभाग योग हिस ग्रेस माधव शरण प्रभूची हांगेल कार्मिक नाव मंजुनाथ कामत आणि MIT मणिपालांत इंजिनियरिंग केलेलें आसा आणि बेसिकली उडपाची आता एट प्रेझेंट आणि रॉबर्ट बॉश बेंगळुरांत मॅनेजिंग डायरेक्टर जावन काम करता आसाची आणि परमपूज्य राधानाथ स्वामीजी शिष्य आणि वायब्रंट स्पीकर कन्नडान इंग्लिशान लायक प्रवचन दिताची आणि मस्तकड बुक्स वैष्णवान बरयिल्ले बुक्स इंग्लिशान ताकून कन्नडाक ट्रान्सलेट केलेले आसा आणि तुम्ही पुरे जणांना हांकां पळोवन आसतलींचे हांगेल प्रवचन आयकून आसतलींचे भागवत पुराण कोंकणी सॅटर्डे सेशनांतूय आनी प्रवचन दिलेलें आसा एकादशी कीर्तनांतू ईशोपनिषदांतू पर्यंत तुम्ही पळोवन आसतली हांकां तुमगे सक्कड भक्तवृंदाल तर्फेन हांव हांकां प्रभुजीक प्रीतीपूर्वक स्वागत करता दंडवत प्रणाम प्रभुजी एक वेळ हरे कृष्ण महामंत्र सांगून तांकां स्वागत करूया हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम रामा हरे हरे ओवर टू यू प्रभुजी प्रभुजी तुम्ही म्यूट आसाची थैंक यू माताजी हरे कृष्ण ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिन् इति नामिने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशातारिणे जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण प्रप्रथम जावनो श्री गुरु आणि गौरांग आणि अंग उपस्थित आशिल्ल्या पुराजन भक्तांक तुमगेल पुराजनाल आशीर्वाद निमित आसा आयचे चॅप्टर 16 भारती पैमायन पुरा रिविजन केलालो आसा सो 15th चॅप्टराचे आम्ही 15 चॅप्टरांतू पळयला म्हळ्यार कशी अपसाइड ट्री आमगेल भौतिक लोक म्हणलाले आध्यात्मिक लोकाचे अपसाइड डाऊन म्हळ्यार रिवर्स आशिल ट्री म्हळ्यार एक रिफ्लेक्शन आशिल म्हणके आणि तशीची 15th चॅप्टराचे एंडांतू कृष्ण त्रिश्लोकी म्हळ्यार ज्ञानयोग Actually, chapter 13 to chapter 18 Jnana Yoga explain karta Krishna. Tantu most important shlokas 15th verses 15th chapter अंत 15.16 to 15.18. आणि essence of Vedas Vedescha सर्वे अहमेव वेद्यो वेदांतकृत वेद विदेव चाहम. कृष्णान सांगितलं असं वेदाचे पर्पस तका अर्थ करून घेवचे म्हणगे न्हू. सो आज आम्ही 16th चॅप्टर पळया हांव शेअर करता तुमकां दिसला सांगाची. दिसता आसवा
वही प्रभुजी दिसतस. हरे कृष्ण. ओके. सो आयची चॅप्टर नाम डिवाइन अँड डेमोनियाक क्वालिटीज म्हळ्यार गॉडली दैविक आणि आसुरिक गुण म्हळ्यार पळया ಸ್ವಲ್ಪ ताजी ಬಗ್ಗೆ. 15th चॅप्टर ಅಂತೂ अपसाइड ट्री ताजे ಬಗ್ಗೆ एक्सप्लेन केलेला आसा. जलारी ताजे फल कशी असता म्हणून हे अध्यायांतू विवरण दिला. म्हळ्यार फ्रुट्स ऑफ द ट्री, फ्रुट्स ऑफ द ट्री कशी असता म्हणून हे अध्यायांतू सांगला. तंतू बेसिकली फर्स्ट श्लोकातुलेन संची श्लोका तनक कृष्ण डिवाइन आणि डेमोनियाक क्वालिटीज ಬಗ್ಗೆ सांगता. आम्ही फर्स्ट श्लोकातुलेन स्टार्ट करचे पुढे हाजे ಸ್ವಲ್ಪ एक प्रिव्यू पळया. कडेरी आम्ही प्रिव्यू आणि ಸ್ವಲ್ಪ इंट्रोडक्शन पळयलारी कडेरी श्लोकास आम्ही ಸ್ವಲ್ಪ फास्ट वचेत. सो चॅप्टर 3 सेक्शन अंतू डिवाइड केला. म्हळ्यार एक दैविक आणि आसुरिक क्वालिटीज आणि आउटलुक्स ऑफ डिमन्स म्हळ्यार डिमन्स तांगेले नेचर कशी असता म्हणून आणि तिन्ही सेक्शन अंतू हे आसुरी प्रवृत्तीतुलेन एकल्यान कशी भायर येवेत म्हणून कृष्ण सांगता. आम्ही एक एक जावन घेऊन पळया. सो त्यांची कनेक्शन बिटवीन चॅप्टर 15 and 16 कसाने म्हळ्यार 15th चॅप्टर अंतू ಬ್ಯಾನಿಯನ್ ಟ್ರೀ ಅಶ್ವತ್ಥ ರೂಕ ಬಗ್ಗೆ ಸಂಗೀಲಸ್ ಜಲರಿ ತಜ್ಜೆ ಫ್ರೂಟ್ಸ್ ते एक्सप्लेन केला ना त्या हंग कृष्ण हंग एक्सप्लेन करतास. आणि चांग फलाक डिवाइन क्वालिटीज म्हणून सांगताची आणि बॅड फ्रुट्स म्हळ्यार वाईट फलाक डिमोनिया क्वालिटीज म्हणून सांगताची. आम्ही प्रति एकलेले भितरी देर इज ए गुड डॉग अँड देर इज ए बॅड डॉग. म्हळ्यार एंजल क्वालिटीज असता आणि एनिमलिस्टिक क्वालिटीज म्हणून असता. आम्ही कोणाक चड फीड करताची त्या स्ट्रॉंग जाता. खंयची सुणेक चड आहार दिताची त्या सुणी चड भोंगच्याक ताका शक्ती असता. तशीची आम्ही एंजलिक क्वालिटीज चड डेव्हलप करून घेऊन ताका चड फीड केल्यारी त्या स्ट्रॉंगर जाता, त्या क्वालिटीज स्ट्रॉंगर जाता. जाल्यार आम्ही एनिमलिस्टिक क्वालिटीज डिमोनिया क्वालिटीज चड फीड केल्यारी आम्ही आमगेले एनिमलिस्टिक क्वालिटीज त्या स्ट्रॉंगर आणि स्ट्रॉंगर जाता वता. तशें डिवाइन आणि डेमोनिया क्वालिटीज हाजी ಬಗ್ಗೆ डिफरेंस कसन आसा. डिवाइन क्वालिटीज अंतू एकलो देवाले कसने लॉस आसा, लॉस ताजे ಬಗ್ಗೆ ते ओबे करता असता. देवाक कसन इष्ट आसा ते पालन करता असता. जाल्यार एकलो आसुरी प्रवृत्ती होंदून आशिलो तो देवाक केन्ना नमगना आणि तो देवाले विरुद्ध जलाले काम करच्याक तो पळयता असता. सो कोणाक चांग क्वालिटी आसा तांनी दे गेट लिबरेटेड म्हळ्यार तांकां मोक्ष मेळचे इजी जाता. जाल्यार कोणाक आसुरी प्रवृत्ती असता तांनी भौतिक जगताक बौंड जाताची म्हणून कृष्ण सांगता. तशें जाल्यार देव आणि असुरा तांकां आसचे डिफरन्स कसने. देव देवते तांनी विष्णुक अलायन जावन घेऊन काम करताची आणि आसुरी असुरा कोण असताची तांनी विष्णुक विरुद्ध जलाले काम करताची. एक पंता असुरा तांनी वसून घेऊन ब्रह्माला निमगीताच कोण ग्रेट असताची आम्ही की अथवा देव आस म्हणून. तेदन ब्रह्माक उत्तर दिवचे ಸ್ವಲ್ಪ ಗೊಂದल जाता. तेदन ब्रह्म सांगता तुम्ही एक वारा नंतर येयाची हांव तुमका हाजी उत्तर तुम्ही डिसाइड करूं येता म्हणून.
कडे एक वार नंतर तो एक लायक फीस्ट अरेंज करून असता ब्रह्मदेव आणि एक साइडाक देवते त्यांनी बेसून असताची अनेक साइड राक्षसा त्यांनी बांधून असताची दोग जणाक एक बॅम्बूक बांधिताची आणि तांगेले दुरू हे मृष्टान्न भोजन पुरा दवरताची आणि देवते तांकां सांगताची तुम्ही हे खायाची म्हणून तेदना देवते त्यांनी पळयताची आमकां हातान बांधून घाल्ला आम्ही हे कशी खावचे त्यांनी खावचा प्रयत्न करताची तांकां मला खावचा कष्ट जाता ताका त्यांनी कसं आलोचन करताची हा कशी आम्ही खावच्या जायना नव्हे हे मृष्टान्न भोजन आम्ही कोणा खावच्या जाता तांकां दिवया म्हणून त्यांनी देवते त्यांनी तशी आलोचन करताची जर त्यांची असुरा साइडांतू कसं जाता म्हणारी त्यांनी फ्रस्ट्रेट जाता असताची आमगेले दूर मृष्टान्न भोजन अस जलरी आमका खावच्या जाताना तकाची त्यांनी कशकी सर्कस कोरगीन खावच्याक लड्डू वैरुडोचे त्या वैरुडयतना कोणालकी विंगड जनाला अंगार वचून पडता तेदन तो येवन गेनो हाका गलाट मारता सो अशीची झगडू फ्रस्ट्रेशन अँगर अशी त्यांनी दाखयता असताची आणि थंयची झगड मारचे गलाट करचे आणि करता असताची हेकड देवते तांगेल्या साइडांतू बारी पीसफुल जावन गेनो चलता असता असुरा तांगेल्या साइडांतू फ्रस्ट्रेशन अँगर झगडू अशी जाता असता तेदन ब्रह्मदेव असुरा तांक सांगता तुम्हीची डिसाइड कराची कोण ग्रेट म्हण गेनू म्हणून तेदना असुरा तांकां कळता तात्पर्य कसन म्हळ्यारी केदना एकलो विष्णूक एलायन जावन काम करता तो सुकारी आणि कुशेरी असचेक साध्य अस आणि कोण विष्णूक विरुद्ध जावन काम करता तो केदनाय फ्रस्ट्रेट अथवा आसुरी प्रवृत्ती होंदून घेणू असता तशीची कोण डिवाइन क्वालिटीज दैविक प्रवृत्ती होंदून असता तो भगवंताक कृष्णाक आणि तागेले भगवंताल चरडुव विंगड जीवात्माकनी सेल्फलेसली सेवे करता असता जाल्यार डेमोनियाक त्यांनी केदनाय सेल्फिशली थिंक करताची हांव आय एंड माइन जनस्य मोहोयम अहम ममेती केदनाय हांव आणि माइन तांकां विंगड कसने गोतसना आणि डिवाइन क्वालिटीज आशिल्लेंक एक ग्रॅटिट्यूड म्हणल्यार एक असता जाल्यार डेमोनियाक क्वालिटीज आशिल्लेंक हे मिगेला कसन आस हा मिगेल शक्ती निमित्त मिगेल हार्डवर्का निमित्त मिगेल स्किल्ला निमित्त म्हाका मेळ्ळाले आनी तूं देवाल कसने पात्र ना म्हणून त्यांनी आलोचन करता असताची आणि डिवाइन क्वालिटीज कोणाल आस त्यांनी केदनाय कसने एक कार्य करताना त्यांनी हजारपंत आलोचन करून घेणू हे धर्मा प्रकार आस की अथवा हे अधर्म की म्हण घेणू त्यांनी आलोचन करून घेणू त्यांनी करता असताची जाल्यार डिमोनिया क्वालिटीज कोणाक असता त्यांनी जस्ट डू इट त्या मेंटॅलिटी एक लायक सिनियर डिवोटी आस ताका एक स्टुडंट येवन निमगिता एक चेल्लीन येवन घेनू म्हाका प्रपोज करून घेनू तू मिगेलो एन्जॉय करूया आमी एन्जॉय करूया म्हण घेन सांगल्यार हांव तिगेलो तो एन्जॉय केल्यार तांतू कसने चुकी ना नवे म्हण घेनू तो स्टुडंट त्या सिनियर डिवोटीक निमगिता तेदन तो सिनियर डिवोटी सांगता ते महान पाप कार्य तू तशें करू नज म्हण घेन तेदन तो निमगिता कसा लायक त्याची हांव काय ती फोर्स करता ना तीची चेल्ली येवन घेन म्हाका प्रपोज करता आसना तांतू मिगेल कसन चुकी आस म्हण घेन सांगता तेदन तो सिनियर डिवोटी त्या हाका स्टुडंटा सांगता पळय ताजी खातीरची आमी शास्त्र नी स्टडी कोरका आतां ती चेल्ली आस ती कोणाल प्रॉपर्टी ती तिगेले अन्नाल प्रॉपर्टी केदना अन्न एक विमेन स्त्री म्हणलाली ती वर्डीक जावची तनाक अन्नाल प्रॉपर्टी जावन आसता वर्डीक जाल मागीर बमणाल प्रॉपर्टी कडेरी बमणाल काला नंतर पुत्ताल प्रॉपर्टी जावन आसता
सो आम्ही विंगड जनाल कसनेची प्रॉपर्टी ह्या करका जाल्यार आमकां तांगेल परमिशन जावका आणि त्या ऑथोराइज्ड शास्त्रा प्रकार आमकां त्या धर्मा प्रकार मेळनासका ते चेल्ली नेवन प्रपोज केले म्हणून न्हू विंगड जनाल प्रॉपर्टी वयरी तुका कसने अधिकार ना तू आता तिका कसने ह्या भोग करका जाल्यार फर्स्ट ताके क्र म्हूण आसा तू तिगेले अन्नाक अप्रोच करका आणि वैदिक शास्त्रा प्रकार वार्डीक जावका कडेरी तो तिगेला न्हू तिका तुगेल हातात दिता पुराजन वैष्णव तांगेले देवाले आणि अग्नीले साक्षी तुलेन आशीर्वाद घेवन तू वार्डीक जाल मागीर तू ती तुगेल जाता ताजी पुढे तू कसनेची ह्या केल्यार त्या पापकारी जाता म्हणून सांगता सो अशीची आम्ही पळयल्यार आत्ता कालांतू हे असल पुरा मेंटॅलिटीज डिमोनियाक मेंटॅलिटीज म्हणून सांगताची आसुरी प्रवृत्ती पुरा आमगेले मनाक कशी विम्सिकली आमकां कसन दिसता ताजी प्रकार पुराजन ऍक्ट करताची आता लिव्ह इन रिलेशनशिप्स विंगड विंगड ह्या पुरा त्या डिमोनियाक म्हणून त्या शास्त्राक विरुद्ध जावन आशिल्ले पुरा कार्य आणि एट कोण डिवायन क्वालिटी डेव्हलप करता असता तो ताका देवाल सेवे करचे तागेले जीवनाचे गुरी जावन असता आणि शाश्वत जाल्ले एक जीवन आणि सच्चिदानंद धामाक वापस वचपाक प्रयत्न करता असता जाल्यार कोण डेमोनिया क्वालिटी असता ताका इमिडिएट प्लेजर म्हळ्यार तत्क्षण आता स्मोकिंग करता मुखारी कॅन्सर आयल्यार अडना ताका गोत असता त्या सिगरेटा पॅकेटा वयरी कॅन्सर केल्यार स्मोक केल्यार कॅन्सर येता म्हणून बरो नासता जाल्यार ताका इमिडिएट प्लेजर जावका कॅन्सर आयल मागीर नवे मागीर पळयला सै म्हणून तो आलोचन करता असता ह्या पुरा आसुरी प्रवृत्ती सो तशीच आता भौतिक लोकांत कोण आसताची तांणी पुरा एक मिलियनेर फादर आले लॉस्ट चिल्ड्रन आशिल्ले म्हणके जाल्यार कृष्ण अर्जुनाक सांगता हे आमगेले आणि भगवंताले आसचे एटर्नल रिलेशनशिप आमगेले शाश्वत जावन आशिल्ले संबंध आम्ही ते केन्ना रिएस्टॅब्लिश करका पुनर रिएस्टॅब्लिश कोण घेनो आम्ही भगवंताल बग्गे अर्थ कोण घेवचाक पळोवका म्हणून घेनो सो एज ए होल चॅप्टर 16 समरी सांगची म्हळ्यार फर्स्ट टू सिक्स्थ श्लोकांतू कृष्ण डिवाइन क्वालिटीज आणि डेमोनिया क्वालिटीज बग्गे एक्सप्लेन करता आणि सेक्शन 2 तांतू आसुरी गुण कसन आस म्हळ्यार आसुरी गुण आशिल्ले तांणी कशी बिहेव करताची म्हणून घेनो ताजी बग्गे एक्सप्लेन केलेलो आसा आणि सेक्शन 3 त्या 16.21 to 16.24 अंतू एकलो कशी हे तागेल फ्री विल यूज कोर घेनु डेमोनिया क्वालिटीज तुलेन वयर येवन तागेले सुप्रीम डेस्टिनेशन कशी ताणे अटेन कोरयेत म्हूण घेनु एक्सप्लेन केलेलो आसा सो फर्स्ट टू 3 श्लोका अशें आसा हंतु विंगड क्वालिटीज 26 क्वालिटीज एक्सप्लेन केलेलो आसा कृष्णान दी हा डिवाइन क्वालिटीज अभयम सत्व संशुद्धिर ज्ञान योग व्यवस्थितिः दानम दमश्च यज्ञश्च स्वाध्यायस्तप आर्जवम अहिंसा सत्यमम अक्रोध त्याग शांतिर अपैशुनम दया भूतेष्व अलोभ लुप्त्वम मार्दवम ह्रीर आचापलम तेज क्षमा धृति शौचम अद्रोहो नातिमानिता भवन्ति संपदम दैवीम अभिजातस्य भारत सो हंतु ಕೆಲವು ಕ್ವಾಲಿಟೀಸ್ ಸನ್ಯಾಸಿ ತನಕ
ಕೆಲವು ಕ್ವಾಲಿಟೀಸ್ ಮಳ ಪ್ರಾಮಿನೆಂಟ್ಲಿ ಪುರಾ ಕ್ವಾಲಿಟೀಸ್ ಪುರಾ ಜನ ಡೆವಲಪ್ कोरून घेवका जला ಕೆಲವು ಕ್ವಾಲಿಟೀಸ್ ಕೆಲವು वर्ण आणि ಕೆಲವು आश्रमाक ते स्पेसिफिक जावन घेनु प्रॉमिनेंट जावन घेनु असता अत उदाहरणेक अत अभयम म्हणून अभयम म्हण कसं नाही फियरलेसनेस कसन जलरी भिवची म्हण असना त्या संन्यासीक प्रॉमिनेंटली असची तसल क्वालिटी कडेरी सत्व संशुद्धीर शास्त्रांत सांगला एक मॅन म्हणरी दारलो तक बटर होलीक केला आणि विमेन तिका फायर आको होलीक केला केदना बटर आणि फायर वट्टू येता त्या बटर मेल्ट जाता तशीची एक संन्यासीन तागेले सत्व केदना शुद्धी दवन घेवका तेदना ताणे तागेले डीलिंग्स विथ विमेन पुरा ताणे केअरफुली हँडल कोरका जाता आणि इवन सन्यासी म्हणून पुरा जनाक कोणे जलर समेत गृहस्थ जलर समेत तागेले बायल सोडून विंग अर्जन पुरा जन तांका ताणे अवसूल म्हणके पळोवका ताकाची आमी माताजीस म्हणून एड्रेस करताची सो सत्व संशुद्धी ह्या सन्यासी तांगेले प्रॉमिनेंट डेव्हलप करून घेवची तसल क्वालिटी तशीची ज्ञान योग व्यवस्थिती त्या हांवें सन्यासी तांकां आसता तसले प्रॉमिनेंट जावन अशी तसले क्वालिटी कडेरी दान दान चॅरिटी गृहस्थ तांकां मेन प्रॉमिनेंटली आसता कसलेक म्हळ्यार ह्या चारी आश्रमांतू मेनली गृहस्थ तांणी मात्र अर्न करता आसताची ताकाची दान करचे गृहस्थ तांगेले प्रॉमिनेंटली तांकां त्या क्वालिटी आसता कडे दम म्हळ्यार गृहस्थ तांकां एस्पेशली पुरा जना आसता जाल्यार गृहस्थ तांकां मेनली आसता कसलेक म्हळ्यार केदन घरांत आसता तेदना इंद्रिय तृप्ती करची तसले टेंडन्सीज चड आसता तेदना मन आमी संयमांत आमी दवन घेवका तेदना हे गृहस्थ तांणी मेनली डेव्हलप करून घेवका तशीची यज्ञ तांणी हे कलियुगांतू संकीर्तन यज्ञ करका म्हणून सांगला सो गृहस्थ तांणी साधू तांकां घरांक तापोवन घेनु कृष्ण कथा दवन घेनु वैष्णवा तांकां प्रसादू आणि दिवन घेनु हे संकीर्तन यज्ञ हरिकीर्तने आणि कोरका सो आणि स्वाध्याय म्हळ्यार वैदिक स्टडी करचे त्या ब्रह्मचारी तांकां मेन डेव्हलप करून घेवका आणि तपश्चर्या हे वानप्रस्थ केदना एकलो गृहस्थाश्रमात तुलेन म्हळ्यार 50 वर्ष जाता तो वानप्रस्थ आश्रमा येता तर वानप्रस्थ आश्रमांत असताना तो तागेले भायले लट्टू तपश्चर्य पालने करून घेनु तो जलतीतले कृष्णाले समीप येवच्याक प्रयत्न करता आसता आणि वरलाल पुरा खंयची क्वालिटीज आसता डिवायन क्वालिटीज आसता त्या पुरा जनान डेव्हलप करून घेवका उदाहरणेक सरळ भाव म्हळ्यार सिंप्लिसिटी कडेरी अहिंसा सत्यम वैराग्यम अक्रोध अपैश्चनम शांत म्हळ्यार ट्रँक्विलिटी कडेरी कंपॅशन करुणा भाव क्षमा निर्मात्सर्य शौचम तेजस ह्या पुरा आश्रमात तांकां ऍप्लिकेबल आसा सो हाजी नंतर कृष्ण डिमोनियक क्वालिटीज ಬಗ್ಗೆ सांगता दंभो दर्पोभिमानश्च क्रोध पारुष्यम एव च अज्ञानम चाभिजातस्य पार्थ संपदम आसुरीम अंतु 6 क्वालिटीज सांगला एक म्हणा दंभ म्हळ्यार आता एक उदाहरण दिवचे असल्यार IIT एक फेमस इन्स्टिट्यूट सो IIT त्या IIT कॉपी करून घेनु जनांक मोस करची खातीर एक नमुने IIIT म्हणून घेनु एक नमुने शो ऑफ करचे आम्ही समेत IIT के काय उडिना म्हणून घेनु जाल्यार भितर पुरा कसनेची IIT तितली स्टँडर्ड आसना जाल्यार त्या प्रायडान तू तांणी कशी प्रोजेक्ट करताची शो ऑफ करताची म्हळ्यार
IIIT म्हूण नाव दवरन आम्ही समेत IIT के काय उडी ना म्हूण येनु हे दंभ म्हणताची आणि दर्प एरोगेन्स एरोगेन्स म्हण दर्प आता एक मंतार प्रायाचो एकलो सीनियर मेंबर्स येता असता एकलो स्मोक करता असता पुढची काल अंजलरी स्मोकिंग आणि करताना ಸ್ವಲ್ಪ भिवून मुल्ल्यान तोसून आणि करता आशिल्लींची आता एक ओल्ड मॅन आयल्यार समेत तागेल तोंडारीची तांणी स्मोक करताची तो ते एरोगेन्स रेस्पेक्ट म्हूण दिवची ना तशीची अभिमान अभिमान म्हणरी एकलेक आम्ही डिजर्व करनाची जलरीची आम्ही आमकां चड रेस्पेक्ट मेळका म्हणून आम्ही प्रोजेक्ट करून घेवचे तशीची क्रोध क्रोध म्हणक पुरा जनाक गोतस कशीची पारुष्य पौरुषी दाखोवचे आणि इग्नोरन्स अज्ञान हे डिमोनिया क्वालिटीज आस म्हणून कृष्ण सांगता तेन्ना अर्जुनाक एक डाऊट येता कसं म्हणरी हय तशें जाल्यार मिगेलांतू हे डिमोनिया क्वालिटीज आस की म्हणून तेदना पंचश्लोकांतू कृष्ण सांगता दैवी संपद विमोक्षाय निबंध यासुरी माता मासुच संपदम दैवीम अभिजातो असी पांडवा सो तू भिवू नका अर्जुना कसलेक म्हळ्यारी तू दैवी गुण ಹೊಂದೂನ್ ಅಸ ताजे निमित्त तू कसने ಹೆಚ್ಚಾನ್ ಕಡ್ಕ म्हणू ना म्हणून सो श्लोका 6 ಅಂತೂ आम्ही पळयताची म्हळ्यारी हे जगत्तांतू दोन नमुने जन आसाची एक दैव ಅಥವಾ देवते म्हणताची आणि एक असुर म्हणून सांगताची सो आणि श्लोका 7 तुलेन आउटलुक्स ऑफ डिमन्स म्हळ्यार डिमन्स तांगेल नेचर तांगेल गुण प्रवृत्ती कशी असता म्हणून 7 तुलेन 20 श्लोका तनक एक्सप्लेन केला कृष्णान सो हे सेक्शन 2 म्हळ्यारी ह्या चॅप्टराचे सेकंड सेक्शन अंतू डिमोनियाक प्रवृत्ती आसुरी प्रवृत्ती म्हळ्यार खंयची खंयची असता म्हणून एक्सप्लेन केलेलो आसा एस्पेशली 7th श्लोकांतू सांगिल्लें आसा कसं म्हळ्यार कोण आसुरी प्रवृत्ती असता तांकां कसन कोरका आणि कसन कोरू नज हाजी बग्गे ज्ञान आसना आणि तांकां त्या कोण घेवचे आसक्ती समेत ना शास्त्र अर्थ कोरून घेवका देव म्हण कसन म्हण अर्थ कोरून घेवका म्हणून हाजी बग्गे कसने आसक्ती समेत आसना हंग उदाहरण तुम्ही पळयता आसची पुराजन चेल्ली चेल्यो पुराजन ಒಟ್ಟು फ्री मिक्सिंग म्हळ्यार विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन सम ड्रेस घालून घेवची ना कडेरी ಒಟ್ಟು हे करचे सो हे पुरा वैदिक विधी विधानाचे अगेन्स्ट असून अशी काम करून घेवची म्हळ्यार एकलेन केन्नाय ताक विंगड स्त्रीक हावसूशी पळोवका जाल्यार हंगा फ्री जावन घेवन स्मोकिंग करचे ड्रिंकिंग करचे फ्री मिक्सिंग जावन आसचे हे पुरा आसुरी प्रवृत्ती आणि अनक्लीन बिहेवियर आणि प्रॉपर बिहेवियर आसची ना म्हणून ह्या श्लोकान सांगिल्लें कसं म्हळ्यार आता उदाहरण एक आम्ही इंजिनियरिंग कॉलेजेस केलो कडेन पळयल्यार महिनगटले सेम जीन्स पॅन्ट घालून घेवन येता आसताची म्हळ्यार एक्चुअली आम्ही एवरीडे न्हावका आणि फ्रेश क्लोथ घालून घेवका दिवसाक एक पण नाही केलो 2-3 पंत आम्ही दिवसाक न्हावका केन्ना आमकां क्लीन दवन घेवका जाल्यार आमी केलो कॉलेजेसांतू आनी फॉरेन कंट्रीसांत आनी पळयताची की कितली दिवसा एक पण न्हावचे सेम जीन्स महिनगटले घालचे कडेरी ब्रश करची ना आनी सम क्लीनलीनेस मेंटेन करची ना सो हा पुरा अनक्लीन बिहेवियर अशौचम आणि तशीची प्रॉपर बिहेवियर मेंटेन करची ना स्त्री पुरुषाक समान म्हणून हा लिव्ह इन रिलेशनशिप मेंटेन करचे विमेन वॉन्ट्स टू बी फ्री and independent like man म्हणून there's western countries antani so many propaganda which is very asuri pravrutti केन्नाय स्त्री जाल्ली पुरुषाल वैरी डिपेंड जावन आसता आणि स्त्री म्हळ्यार चरड आशिल्ली she women should be treated as children and she should be protected जाल्यार
आत प्रोपोगंडा कशी ह्या करताची म्हळ्यार शी शुड बी कंप्लीटली फ्री आणि तशी कोण न्हू एक्सप्लॉइट करचे पळोवचे. आणि 8 श्लोकांत तू कसन एक्सप्लेन केलास म्हळ्यार आसुरी प्रवृत्ती ಒಂದೊಂದು आशिल्लो त्यांनी कसन आलोचन करताच म्हळ्यार वर्ल्ड अनरियल आणि एक देव म्हणलेलो ना, हा प्रपंच बरे एक काम सुख हज्जेची हे अल्टिमेट म्हणून त्यांनी थिंक करता असताची. सो जलरी तांका कसा गोत असना म्हळ्यार कसने अंतू जगत्तंतू कंचे ऑटोमॅटिक म्हणलं ना, इवन ऑटोमॅटिक सेन्सर्स कसने असल्या समेत तंतू प्री अरेंजमेंट म्हणले कस म्हणून तनका अर्थ जायना. जलरी त्यांनी सांगताची नो गॉड इज इन कंट्रोल मिगेलेची आय एम द कंट्रोलर म्हणून तशी थिंक करता असताची. सो वर्स 10 अंतु कामम आश्रित्य दुष्पुरम दंभमाना मदान्विता मोहाद गृहीत्वा सद्ग्राहान् प्रवर्तन्ते अशुचि व्रता. अत उग्र कर्म तसल्यांतनी ह्या जावचे पुरा आसुरी प्रवृत्ती. त्या 9 श्लोकान सांगितलंस म्हळ्यार अत उदाहरणेक अबॉर्शन्स करचे अथवा स्लॉटर हाऊसेस, कौ किलिंग, गोहत्या करचे, प्राणी करचे असल. आणि काम इनसॅटिएबल लस्ट इज एव्हरीथिंग म्हळ्यार ह्या कामसुख पुराची म्हणून त्यांनी ह्या बिहेव करचे आणि अनैतिक संबंध करचे अथवा स्मोकिंग करचे, ड्रिंकिंग करचे ह्या पुरा आसुरी प्रवृत्ती. त्या दंभ आणि केदन काम चढ जाऊन असता तेदन असल आसुरी प्रवृत्ती त्यांनी करतात. आणि अशुची व्रत हा ऍक्च्युअली त्या पुरा एक जीवात्माला इंटरेस्ट अगेन्स्ट त्यांनी करता असताची. ऍक्च्युअली शास्त्रांत सांगला सर्वे जनाः सुखिनो भवन्तु म्हणून जलरी हन्नी डिमोनियक टेंडेन्सी आसुरी प्रवृत्ती त्यांनी कसं करता असताची म्हळ्यार बॉम्ब प्रोड्यूस करचे, न्यूक्लियर वेपन्स प्रोड्यूस करचे आणि त्यांनी मिगेल एनिमी म्हणून लेखून घेऊन तांका तांगेल विंगड जनाल वैरी बॉम्ब घालचे अशी पुरा काम करतात. आणि अशीची व्रता म्हळ्यार कसं नाही अत अनैतिक संबंध करचे अशुची व्रता. आणि मीट इटिंग मांसाहार भक्षण मांसाहार भक्षण केला कसं जाता त्या प्लेस समेत त्या ऍक्च्युअली व्हेरी दया समेत उणी जाता आणि त्या अशुची व्रता. आणि ಕೆಲವು ಜನ कालिका मंदिर म्हणून त्या अट्रॅक्ट करूक असल नाव आणि दवन घेन असतं मीट शॉप अंदू त्यांनी ऍक्च्युअली ಕೆಲವು जन येताची ह्या कालिका मंदिर टाइप टेंपल टाइप म्हणून थंय मांस घेऊन थंय मांस कत्ताची. सो वन वे ऑफ चीटिंग पीपल जना मोस करचे कसं की म्हळ्यार अशी कालिका मंदिर म्हणून तशी नाव दवरला मिगेला चढ मांस विक्येत म्हणून असल पुरा आसुरी भाव त्यांनी होंदून घेणू असताची. आणि श्लोक 11 आणि 12 अंतू सांगितलंस कसं म्हळ्यार कामोपभोग परमा म्हळ्यार अत केदनाय एंग्जायटीन तू असचे. उदाहरण एक दुर्योधनान ताणे केदना पांडव तनी वनवासा गल्लींची तेदना तो तगेला पुरा राज्य शिला जलरी समेत कॉन्स्टंट एंग्जायटीन तशिलो. कसं म्हळ्यार पांडव तनी वनवासा तुला नेताची आणि मिगेल राज्य पुरा तनी घेताची ताका तनक कशी तरी षडयंत्र करून नाश म्हणून जलरी त्यांची पांडवसा त्यांनी वन अंत असल्यार समेत त्यांनी कीर्तन करचे, कृष्णाक उडगास काडचे अशी कुशेर आशिल्लींची. सो कोण असुरी प्रवृत्ती वंदून असता त्यांनी कॉन्स्टंट एंग्ज चिंताम
अपरिमेयम केदनाई आ एंजाइटी रसचे मिगेले मेटीरियल है वत्ता कसन एक्विजिशन्स केला वत्ता बिंगड जोन मिगेल प्रॉपर्टीज पुरा घेताची तकाची कसा करचे जलतीतले हाव इल्लीगल मीन्स जलरी अडना हाव दुड्ड वट करता इल्लीगल वे जाऊन टॅक्स बंदिनाशी तश कसने करनो हाव सर्कस कोर पुरा इल्लीगल वे अरे हाव दुड्ड वट करता धर्मा प्रकार दुड्ड वट करना अधर्मा प्रकार हाव दुड्ड वट करता आणि आशा पाशा शतैर्बद्धा काम क्रोध परायण कितना सेंस ग्रेटिफिकेशन इंद्रिय तृप्ति है अल्टिमेट गोल ऑफ लाइफ मिगेल जीवनाचे उद्देश इंद्रिय तृप्ति करचे आणि तकाची मरणा समयांतू समेत शिला प्रभुपाद भावार्थान सांगताची कसं म्हणरी एकलो आशिलो तो मरण तक चड काळ आसना तागेल मरण लागी येवन आसता तेदन तो डॉक्टराला निमगिता कसं म्हणरी डॉक्टर हा तू कितली दुड्ड जला दिता म्हाका आनी 4 वर्ष चड वांचित अशी करी तेदन हांव मिगेले बिझनेस पुरा सेटल करून घेवन हांव ह्या करूं येता म्हणून तेदन तो डॉक्टर सांगता तू 4 वर्ष न्हय 4 घंटे समेत आसकिना म्हणून म्हाका गोतना म्हणून सो हे आसुरी प्रवृत्ती आशिल्ले तांणी कसन मिगेल आशिल्ले आस्ती अंतू हांव विंगड मिगेल आयुष्य चड करूं येता आणि आयुष्य चड केल्यारी मिगेल इंद्रिय तृप्ती आणि मिगेले भौतिक आसे असल पुरा हांव कोण घेवेत म्हणून आलोचना करता आसताची आणि श्लोक 13 to 15 इदं माद्या मया लब्धम इमं प्राप्से मनोरथम इदं अस्तिदं अपि मे भविष्यसि पुनर्धनम आणि आलोचन करता फर्स्ट इयर हांव $1 million करता सेकंड इयर हांव $2 million करता आणि नेक्स्ट इयर $3 million करता अशीची अहम ईश्वरोहम अहम भोगी म्हणत कसं नाही हांव कंट्रोलर जाता हांव भोगी जाता हांव ईश्वर जाता म्हणून तो आलोचन करता आसता आणि सेल्फ इम्पॉर्टन्स चड दिता आसता ते एकलो रिच मॅन असता तो कसं करता म्हणरी ताक एक होगळू बट्टा म्हणून सांगता आसताची म्हणरी होगळू बट्टा दवन घेवचे दुड्डू दिवन होगळू बट्टा तो होगळू बट्टा कसं म्हणरी हा तू तशी तू अशी तू तुगेल क्वालिटीज म्हणा कसं नाही म्हणता ताक कसन ताक दुड्ड मेळता आसता तो हक होगळीता आसता हक खुशी जाता म्हणरी हा वय हांव अशी आय एम द ग्रेट म्हणून आता रावणा नाही तशी नव्हे म्हणरी हांव लंका नरेश हांव उलयतास म्हणून हांव लंका नरेश उलयतास म्हणता सेल्फ इम्पॉर्टन्स दिवची तसला एक एटिट्यूड म्हणत तांकां कशी दिसता आसता म्हणरी ह्या पुरा प्रपंच मिगेले निमित्त चलता आस म्हणून जला तशी थिंक केल्यार कितली की जन खंय आसताची उदाहरण एक अलेक्झांडर द ग्रेट म्हणून सांगताची अथवा नेपोलियन जावं तांणी पुरा वर्ल्ड कॉन्कर करचे प्रयत्न केले जाल्यार तांणी आता खंय आसताची आणि अथवा कितली जन तांकां उडगास दवन घेतला अथवा पॉझिटिव्ह वे तांकां उडगास करून घेता आसताची सो कोण आसुरी प्रवृत्ती असता ईश्वरोहम अहम भोगी म्हळ्यार आय एम द भोगी आय एम द कंट्रोलर म्हणून अशी आलोचन करता आसता जाल्यार ताका कसं गोत्ता आसना म्हळ्यार ऍज अ जीवात्मा आम्ही जीवात्मा जावन घेनु इनसिग्निफिकंट अणु स्मॉलेस्ट जावन आसची आता एक अर्थ प्लॅनेट घेतल्यारी आणि सूर्याक घेतल्यारी सूर्यान तो 14 lakhs अर्थ फिट करे तितले व्हड सूर्याल साइज आणि या एक युनिवर्स या ब्रह्मांड तांतू एक सूर्य कितली की भूमीत असल कितली की प्लॅनेट्स आणि असच एक प्लॅनेट एक अर्थ म्हणलाले एक
डस्ट पार्टिकल आशिल म्हणके आणि तांतू अर्थ तांतू भारत कर्नाटका भितर एक गांव उडपी भितर कितली की घर तांतू एक सामान्य जावन आशिल त्या घरा भितरही कितली की 5 जण असतात तांतू एक सामान्य जीव जावन असता ज्याला आलोचन कसं करतो म्हळ्यार एक हे हंगे याची म्हळ्यार 4 जण तेकड तुला नेवका हे हंगे याची म्हळ्यार 4 जण हेकड तुला नेवका अशी आम्ही एक्सपेक्ट करता असताची त्या कसं एक जत्ता false ego. So false ego मिथ्य अहंकारा निमित्त आम्ही भोगी म्हणून आलोचना करता असताची जलरी 16th श्लोकान कसं सांग कोण अशी आसुरी प्रवृत्ती होंदून येन असताची तांगेले डेस्टिनेशन कसं ना तांकाची एक डेस्टिनेशन एकची कसं म्हळ्यारी नरक. सो पंचास्कंदांतू एक्सप्लेन केलेलं असतं कितली अनेक नमुने नरक लोक असताची तंतू 28 मेन नरक लोकाच ಬಗ್ಗೆ सांगिल्लस रौरव महारौरव कुंभीपाक अशी विंगड लोका ಬಗ್ಗೆ नरक लोका ಬಗ್ಗೆ एक्सप्लेनेशन्स केलालस. सो कोण पतंती नरके शुचौ तांगेल डेस्टिनेशन खंय वताची तनी नरका वताची म्हणून सांगिलस. सो तनी ह्या लॉ ऑफ कर्म आस विकर्म केलाले नरक वचका जाता म्हणून सांगल्यारी तनी बिलीव करनाची कसन म्हळ्यारी लॉ ऑफ कर्म म्हणची ना कसन के आम्ही कसने जाय जाल्यार आमकां मन आशिल्ले आम्ही कोर येत म्हणून त्या भावने तनी होंदून असताची. सो एक कॉलेज आशिल्ला त्या कॉलेजांतू टीचर्स तांणी कसं सांगची म्हळ्यार देव म्हणलाल ना तकाची तुम्ही कितली जावका तितले गम्मत कोरका म्हणून तशी तांणी स्टुडंट्स तांकां सांगता आशिल्लींची तेदना त्या स्टुडंट्स तांणी तशीची गम्मत आनी कोरचे हे कोरचे कोरून थंय मॅक्झिमम सुसायड केसेस जाता त्या कॉलेजान जाता आसता जाल्यार त्या कॉलेजा ओनरू तो ಸ್ವಲ್ಪ इन्फ्लुएन्शियल जावन आशिल्ले निमित्त मिडियाक आनी ಸ್ವಲ್ಪ कंट्रोल करून सुसायडल केसेस तसले न्यूज भायर येना अशी पळोवचे जाल्यार प्रोपोगंडा कसन म्हळ्यार नो गॉड सो जस्ट ईट ड्रिंक अँड बी मेरी एन्जॉय कराची म्हणून सो असल प्रोपोगंडा डिमोनियक आसुरी प्रोपोगंडा आनी करताची आनी आमी पळयताच की कशी मून प्लॅनेट वचका जाल्यार आम्ही यज्ञ अथवा सॅक्रिफायस कोरका जाल्यार आतां विदाउट एनी यज्ञ आम्ही मून प्लॅनेट वचा म्हणून आसुरी प्रवृत्ती आणि इवन सन्न रीतीचे आसुरी प्रवृत्ती म्हळ्यार आम्ही केदना देवाक अलायन जावन काम करता असता प्रकृती समेत प्लेझंट जावन आसता जाल्यार नाका जाल्यार काम करचे आणि कोण घेनो टू मच हीट अधिदैविक क्लेश आयलाल तेदना आम्ही लाईफ एडजस्ट करून घेवचे पळोवचे एअर कंडिशन करचे हीटर जाल्यार केदना आम्ही देवाक समजावंक घेनो अलायनिंग विथ द गॉड काम करता आसता ताची नेचर नॅचरली प्लेझंट जावन घेनो आसता हे कोणाक गोतना आणि उदक ना पावस येताना ओके पावस देवान पावस दिनी जाल्यार काय प्रॉब्लेम ना हांव भूमी भितर ड्रिल करून उदक आसुरी प्रवृत्ती म्हणून सांगिलस. सो श्लोका 17 अंतू हिपोक्रिटिकल नेचर हिपोक्रेसी म्हळ्यार हे आमकां गोत आशिल्लें म्हणजे हे कलियुग इज अ एज ऑफ हिपोक्रेसी एंड क्वारल एंड हिपोक्रेसी आत्मसंभावित म्हणून गोत्त असल्यार समेत गोत नसल्यार समेत गोत्त आशिल्लें म्हणजे ऍक्ट करचे अशी पुरा करताची. आणि एक विलेज आशिल्लें एक हळ्ळी तांतू 2000 गोट्स ताका मारचे आणि दान म्हणून दिवचे आणि त्या दुडवान आयलल दुडवान
मद्यपान करचे असल पुरा असुरी प्रवृत्ती म्हणून असताची आणि केदना वर्स 18 अंतु सांगिन अहंकारम बलम दर्पम कामम क्रोधम च संश्रिता माम आत्मा परा देहेषु प्रद्विषंतो अभ्यया शूय का मळरी तो तक इंडिपेंडेंट म्हणून आलोचन करता असता म्हाका कोणी शत्रू असला री मिगेल बॉडी हांव कितली स्ट्रॉंग करूंक घेता म्हळ्यार त्या शत्रूक हांव नाश करता हांव त्या शत्रूक मारता म्हणून त्या नमुने अहंकार आणि बलम बलवैरी दर्प दाखोवचे आणि काम क्रोध असल आसुरी प्रवृत्ती बेळसून घेवचे ह्या पुरा असुरातांनी करता असताची आणि 19th आणि 20th श्लोकांतू कृष्ण सांगता म्हळ्यार असलेंक कृष्णाल ट्रीटमेंट कसन हांनी पुरा कसन जाता हांक पुरा म्हणून तान अहम द्विसता क्रूरान संसारेषु नराधमान क्षिपामि अजस्रम अशुभान आसुरिष्व एव योनिषु म्हळ्यार तांका लोवर अँड लोवर योनींतू जन्म मेळता फर्स्ट मनुष्य जे तशें आसुरी भाव प्रवृत्ती करताची तांका सुण्याला माजराला कडेरी रॅट आणि कडे वापस डिग्रेडेड लाईफ्स worms म्हळ्यार worms in the stool कडे अमीबा जावचे अशीची लोवर अँड लोवर योनींतू घालता म्हणून कृष्ण सांगता तदना आम्ही लेक्चा पुरो तसले कृष्ण दयालू नाही वे तांकां कसल तसल योनीक घालता म्हणून ताकाच प्रभुपाद तांणी श्रीला प्रभुपाद सांगताची कसा म्हळ्यार हे अशी तांकां लोवर योनींतू घालचे सुप्रीम लॉर्ड देवोत्तमाला एक अनेक मर्सी दयाचे अनेक रूप म्हणून आता उदाहरण एक बॉयल आयले म्हण तो डॉक्टराला गेला री तो डॉक्टर एक मात्रे दिता त्या बॉयल होड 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 जावची तशी तो रोगी आलोचन डॉक्टर मात्रे घेतल्यार आनी सांज जावची पशी हे बॉयल होड जातास म्हणून ताकाची तो डॉक्टर सांगता काय भिव नाका तू मात्री कंटिन्यू करी म्हणून कडे ते बॉयल होड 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 जावन घेवन तो कडेरी ते कट बॉयल कट करून घेवन उडयता तशीची कृष्ण केदना एकलेले आसुरी प्रवृत्ती चड जाता कोण हिरण्यकशिपू रावण तसल राक्षस जाताची तांकां म्हळ्यार मार न्हू ब्रह्मज्योतीक पेटोवन सोडता ब्रह्मज्योती तागेले कृपा म्हळ्यार दयेत तो ब्रह्मज्योतीक पेटोवन घेवन तांकां थंय मुक्ती दिता तागेले another form of his mercy. So कृष्ण असुर जावो देव जावो तो तागेले कृपे दाखोवन दाखयता सो अशी सांगिल्ले कोण आसुरी प्रवृत्ती होंदून आसताची तांणी लोवर अँड लोवर योनींतू जन्म घेताची म्हणून तशें जाल्यार आमी आलोचन करचे पुरो की हे आसुरी प्रवृत्तींतल्यान आमी कशी भायर येवचे हाउ टू बिकम फ्री फ्रॉम द डेमोनियक क्वालिटीज ताकाची थर्ड सेक्शन अंतू श्लोका 21 to 24 आतानक कृष्ण सांगता कशी आमी हे भायर येवेत आणि ताची पुढे आमी अर्थ करून घेवका कसं म्हळ्यार कसल निमित्त अशी जाता सो 3 gates to hell एक्चुअली आम्ही मन आयल म्हणके ऍक्ट करूनच म्हणून कृष्ण सांगता त्रिविधम नरकाश्येदम द्वारम नाशनम आत्मना काम क्रोधस्तथा लोभस तस्मात् काम क्रोध आणि लोभ हे 3 gates to hell
नरका वच्चाक तीनी द्वार मळरी है. सो मनुष्य जल्लालेन तक मन आयलले म्हणके विम्सिकली ऍक्ट करची नाही. मनुष्य जल्लालेन आलोचन कोरगेनु ऍक्ट कोरका. आता आम्ही एक कंचे एक ऍक्टिव्हिटी जाऊ का जलरी तंतु एक इम्पल्स म्हणून असता आणि ताका रिएक्शन म्हणून आम्ही रिएक्ट करताचे तो रेस्पॉन्ड करताचे. ते इम्पल्स आयलल तेदना सडन एनिमल्स आणि विदाउट थिंकिंग त्यांनी रिएक्ट करता असताची. जाल्यार मनुष्य जल्लालेन रेस्पॉन्सिबल लाईफ लीड करता आसलेन रिएक्ट करून रेस्पॉन्ड करका. त्या रेस्पॉन्ड कशी करचे इम्पल्स आणि आयल तेदना आणि रिएक्ट अथवा रेस्पॉन्ड करच्याक एक स्लाइट मोमेंटरी फ्रॅक्शन ऑफ टाइम असता. त्या टाइमांतू आम्ही शास्त्र चक्षु तुलेन त्या आयडेंटिफाय करका आणि आमगेले बुद्धी बुद्धी यूज करून शास्त्रा प्रकार धर्मा प्रकार कशी ऍक्ट करका म्हणून आम्ही थिंक कोण आलोचन कोण ऍक्ट करका. कोण की कसं की सांगले तू सूण आहे म्हणून एकल्यान सवले म्हणकुडले इमिडिएट रिएक्ट करताची. खंयची धैर्यान तू म्हाका सुणी म्हणून सांगला तू कोण म्हाका सुणी सांगच्याक म्हणून अशी कोप्पार ऍक्ट करची. जाल्यार त्या मोड ऑफ इग्नोरन्स और मोड ऑफ पॅशन रजोगुण तमोगुणान तू रिएक्ट करचे. जाल्यार कोण भक्त जावन असता तो ताणी सुणे म्हणली कूडले शास्त्र चक्षुतल्यान त्या मोमेंटरी फ्रॅक्शन असता तेदन ताण पळोवपाक कसं त्या अशी इम्पल्स येता अस आणि ऍक्ट करताना मोड ऑफ गुडनेस अथवा शुद्ध सत्वान तू ऍक्ट करका. सो त्या सतत जाऊन गेनु अभ्यास करका. अभ्यासेन तु कौंतेय वैराग्येन च ह्रियते. सो अभ्यास करका तेदना हे काम क्रोध आणि लोभातुलेन एकलेन भायर येवेत. आता कंचेची काम क्रोध लोभ इम्पल्स आयल कूडले जस्ट नॉट गिविंग इन करची नाही. त्या केदन इम्पल्स येता शास्त्रा प्रकार कसा नाही कशी त्या इम्पल्स येता अस तो रिस्ट्रेन सडन मन डायवर्ट आमगेल सेन्सस कितली स्ट्रॉंग रिजेक्ट करता असका. नो स्ट्रेट अवे नो म्हणून माइंड नो म्हणून स्ट्रेट अवे जाता. कृष्ण कॉन्शियस ऍक्टिव्ह कृष्ण प्रज्ञा विषय येता असता त्या माइंडा भितरी एलो करका. सेन्सर आमगेल तितली स्ट्रॉंग डेव्हलप करून घेवका. सो त्या सेन्सस स्ट्रॉंग डेव्हलप करता जाल्यार आम्ही स्वाध्याय आणि आमगेल इंटेलिजन्स स्ट्रॉंग करून घेवका. सो तशीची आम्ही केदन आमगेले इंटेलिजन्स आणि स्ट्रॉंग करून घेताची आणि कृष्णाल वेळ डिपेंडेंट जावन घेवन काम करताची तेदना आम्ही हे 3 गेट्स टू हेल काम क्रोध लोभा तुलेन आम्ही त्या भायर येवेत. कृष्णाल मर्सी तुलेन आम्ही भायर येवेत. आता शास्त्रा अशी सांगना की म्हळ्यार काम करू ना म्हण नो सेक्स म्हण सांगना. जाल्यार sex for only procreating Krishna conscious children regulated lifestyle अशी सांगता. जाल्यार आसुरी प्रवृत्ती ओंदून आशिल तो कसने this world is made of only sex desires म्हणता तशी आलोचन करता असता. सो there is a huge difference. डिवाइन क्वालिटीज आणि डिमोनिया क्वालिटीज मस्त डिफरन्स असं की कोण शास्त्रा प्रकार चलता असता तो रेग्युलेटेड लाईफ तो लीड करता असता. फूड मळकुळे मेळमेळाल खावची नाही. रेग्युलेटेड जाऊन घेनो कृष्ण प्रसाद खावचे अशी केदन रेग्युलेटेड लाईफस्टाईल एकलो लीड करता तेदन तो राजसिक आणि तामसिक गुणातुलेन वैर येवन घेनो सात्विक गुण येवन घेनो आणि सात्विक गुणांतू केदन तो सततम कीर्तयंतो माम म्हळ्यार हरिनाम संकीर्तन करता असता तेदन तो शुद्ध सत्वाक हेरूचक साध्यस. सो
तशीची आता 22nd वर्स अंतू सांगिलस म्हळ्यारी कोण एकलो काम क्रोध लोभातुलेन चड फ्री जत्ता तो ही म्हळ्यारी तो पवित्र जत्ता वता आणि सुप्रीम डेस्टिनेशन पावचाक तक्का सुलभ जत्ता म्हणून तकाची शिला प्रभुपादान सांगिलस म्हळ्यारी कोणाक सेक्स डिझायर झिरो अस इज ऑलरेडी लिबरेटेड म्हणून सो इन द इनिशियल फेसेस एक कामक्रोध लोभातुलेन विजय पौच जायनी जल समेत जलतितले त्या उणी कोण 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 गेनो जलतितले पवित्र जावचाक प्रयत्न करता तेदंतो ही विल बी फ्री फ्रॉम 3 gates ऑफ हेल म्हळ्यारी हेलिश कंडिशन आवच्ची तुलेन ताणे तक्का सेव कोण घेवेत म्हणून वर्स 23 आणि तू कसं सांगत म्हळ्यारी कोण शास्त्र म्हळ्यारी त्याग कोरंगेनो ऍक्टिव्हिटीज करता असता तो ह्या जीवनांतूय कुशेर असताना आणि नेक्स्ट जीवनांतूय कुशेरी आसच्याक साध्य ना न सुखम न पराम गती म्हणून सांगिलस आणि लास्ट 24th श्लोकांतू कसं सांगिलस म्हळ्यारी कोण शास्त्र एक्सेप्ट करता तो तक्का अपलिफ्ट करून घेता आणि कृष्णाला धामाक तो पावता आता प्रेझेंट कंडिशनारी आमका कृष्ण प्रेम नाशी असच्या पुरो आम्ही साधना भक्ती आनीके करता असच्या पुरो जाल्यार आम्ही आमका आचार्यसान दिल्लाले शिला प्रभुपादान दिल्लाले हे रूल्स अँड रेग्युलेशन्स आम्ही फॉलो करून घेनो हे प्रगती होंदून घेनो चड पवित्र more becoming more pure चेतो दर्पण मार्जनम भवमहा धावाग्नि निर्वापणम केदना आम्ही ह्या मनांतुल्या कश्मल फूट करताची चड शुद्ध जत्ता वत्ताची आम्ही संपूर्ण शुद्ध जल्लाल तेदना भगवत धामाक वच्चाक साध्यस सो ताजी कतिरी the man who has escaped these 3 gates of hell, lust, anger and greed, O son of Kunti, performs acts conducive to self-realization and thus gradually attains supreme destination. Malari Vaikuntha Dhamaka vachaka sadhyasa ani ekleka Krishna prema malchaka sadhyasa. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So आम्ही पळयला लस 3 सेक्शन अंतू कशी म्हळ्यारी 26 डिवाइन क्वालिटीज त्या शौचम कडेरी कंपॅशन करुणा भाव सरला भाव अभयम सत्व संशुद्धि ज्ञान योग व्यवस्थिति दान कडेरी स्वाध्याय तपश्चर्य अहिंसा सत्यम वैराग्यम अक्रोध शांतते तेजस शौचम क्षमा असल पुरा 26 डिवाइन क्वालिटीज पळयला अस आणि तशीची दंभ दर्प अभिमान अज्ञान क्रोध पारुष्य म्हणून डेमोनियक क्वालिटीज पळयला अस आणि सेकंड सेक्शन अंतू आउटलुक ऑफ डिमन्स कशी त्यांनी बिहेव करताची देव ना आणि जस्ट डू इट शास्त्रा प्रकार वचका म्हणा आमगेल मन आयलाल केल्यार जाता म्हणून उग्र कर्म करचे शास्त्रा विरुद्ध जावन आशिल्ले काम करचे आणि काम जीवन सेक्स डिझायर पुरा एव्हरीथिंग सेन्स ग्रेटिफिकेशन इंद्रिय तृप्तीच पुराची म्हणून आलोचन करता आसची आणि आशुची व्रतो म्हळ्यारी आशुची वृत्ती करचे अनैतिक संबंध मीट इटिंग कडेरी अशीची चीटिंग प्रोपेन्सिटी जावन करताची केदन नसले भाव असता तेदना कॉन्स्टंट एंग्जायटी तो असताची आणि कडेरी अल्टिमेटली ईश्वरोहम अहम भोगी हांव ईश्वरो हांव कंट्रोलर म्हाका सेल्फ इम्पॉर्टन्स दिवका पुरा जनान म्हाका रेस्पेक्ट दिवका हांव आता एक्झाम्पल पळयले हांव लंका नरेश रावण आणि म्हणून आणि अलेक्झांडर द ग्रेट त्यांनी पुरा एक्सप्लॉइट करचे कोण वर्ल्ड कॉन्कर करचे पळोवचे अशी आणि मिथ्य अहंकारांतू आम्ही अणु जल्लर समेत विभू जल्लर कृष्णाक विसरून घेणू त्या रेबेलियस नेचर आम्ही दोन घेणू
विष्णूले विरुद्ध काम करच्या पळोवचे ते आसुरी प्रवृत्ती आणि लॉ ऑफ नेचर कर्माचे नियमा विरुद्ध काम करचे आणि कर्मा नियम ना म्हूण येनू सांगचे अशी आसुरी प्रवृत्ती ह्या पुरा आसुरी प्रवृत्ती आशिल्ल्यान करची तसले काम आणि कोण असले आसुरी प्रवृत्ती असता तांनी लोअर अँड लोअर योनिक वताची त्या कृष्णाले दये निमित्त हांव तांकां तसं लोअर अँड लोअर योनिक घालता म्हणून कृष्णू सांगता आणि लास्ट सेक्शन तंतो कृष्णू हाऊ टू बिकम फ्री फ्रॉम डिमोनियाक क्वालिटीज म्हळ्यार आसुरी प्रवृत्तीतुल्यान आम्ही कशी भायर येवेत म्हळ्यार आम्ही अर्थ कोण घेवका कसं म्हळ्यार 3 gateways ऑफ हेल कसं ने लस्ट एंगर एंड ग्रीड काम क्रोध लोभ हे अर्थ कोण घेनो आम्ही मन आयला म्हणके ऍक्ट करची नाही इम्पल्स ह्या 3 इम्पल्स आयल कुडले गिव इन करची नाही नॉट गिविंग इन बट यूज अवर इंटेलिजन्स से नो आम्ही ऍज अ ह्युमन इट्स अ रेस्पॉन्सिबल लाईफ सो केदना इम्पल्स येता इम्पल्स तुलन रिएक्ट करचे बदलू आम्ही इम्पल्स आणि रिएक्शन अथवा रेस्पॉन्ड करचे मध्ये एक स्मॉल टाइम असता त्या टाइम त्या स्मॉल फ्रॅक्शन ऑफ मुमेंट अंतू आम्ही शास्त्र चक्षु तुलन त्या इन्सिडेंट पळोवन घेऊन आम्ही रेस्पॉन्ड करता दॅट इज द रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ बीइंग ए ह्युमन बीइंग आणि आम्ही तामसिक आणि राजसिक वेरी बिहेव करच्या नज केदनाय सात्विक आणि ट्रान्ससेंडेंटल वेयारी आम्ही बिहेव करच्याक अभ्यास करका आणि केदना रेग्युलेटेड लाईफस्टाईल आम्ही करताची ऍज पर गुरु साधू शास्त्र तेदना आम्ही आमका अपलिफ्ट कोण घेवेत आणि केदना आम्ही चड शुद्ध जत्ता वत्ताची संपूर्ण शुद्धी जल्लल तेदना आम्ही वापस भगवंताला धामाक वच्चाक एलिजिबिलिटी कृष्णाला मर्सी निमित्त कृष्णाल कृपे निमित्त आमका मेळता हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे तुम सगळ्यांक मस्त धन्यवाद हरे कृष्ण अनंत अनंत धन्यवाद प्रभूजी तुम्ही आज दारी ऐकून नमका दैवी आणि असली प्रवृत्ती ಬಗ್ಗೆ सांगून दिलेलं असतं आणि अंतरापण आम्ही कशी बाहेर येतात म्हणून ते सांगून दिलेलं असतं तुमका दंडवत प्रणाम प्रभूजी अनंत अनंत धन्यवाद कोणाक एक क्वेश्चन असला लिंगू बेटा तुम्ही अनम्यूट कोण लिंगू बेटा तो चॅट बॉक्स अंतरा बेटा लाईक झाला म्हणून कमेंट येतात प्रभूजी सगळे जण लाईक कोण अर्थ कोण घेतली असता तुम्ही लाईक स्लाइड शो वरला कोण मस्त सगळे जण अर्थ जेवतेशी सांगितलं असतं तुमका अनंत अनंत धन्यवाद प्रभूजी धन्यवाद माताजी हरे कृष्ण कोणाचं क्वेश्चन नाम उल्लेख का हरे कृष्ण क्वेश्चन है माताजी हरे कृष्ण प्रभुजी संगाच प्रभुजी हरे कृष्ण आता रावणान when he wanted to take Sita that अनेक लेल बाई लेक ताणे he wanted to conquer her. So he comes under demonic. Okay, why आता तशीची आम्ही when we go for a job to get the salary, that means we are going to take Lakshmi. So Lakshmi is Deval Baila. That now whether we also comes under demonic, is it like that? Kedana Laksh Mellal Duddu personal sense gratification accused Kelari Asuri Pravrutti. Jalari Tanchi Mellal Duddu Bhagavantal Sevek use Kelari the Bhakti Seve. Lakshmi Narayanal property the Mellal Dhana Krishna Bhakti into Krishna charity दिवचे दत्ता मी हे पडेल divine qualities अंतु धाना
चॅरिटी म्हणून एक क्वालिटी अस गृहस्थ जल्लेले धर्म कसं म्हणतो ದುಡ್ಡು ಒಟ್ಟು ಖರ್ಚೆ ಧರ್ಮ ಪ್ರಕಾರ ದುಡ್ಡು ಒಟ್ಟು ಖರ್ಚೆ आणि त्या मेळ्ळाल दुड्डू तागेले इंद्रिय तृप्तीक यूज करची नाही त्या देवाल सेवेक कृष्ण प्रज्ञा ऍक्टिव्हिटीजाक आणि कृष्ण प्रज्ञा आंदोलन कशी आम्ही एक्सपांड करूयेत त्या चॅरिटी दिवचे आता उदाहरण एक लक्ष संबोळ अस एक तागेले शक्त्यानुसार जाऊन घेनो 3,000 की 5,000 की 10,000 की तागेले शक्त्यानुसार जाऊन घेन चॅरिटी दिवचे वरलाल दुडवान समेत हा आता हांव 10,000 चॅरिटी दिलेल वरलाल 90,000 हांव गम्मत करू येता म्हणून नाही त्या मेळ्ळाले 90,000 नांतू समेत आम्ही आता ग्रॉसरीज घेताची ग्रॉसरीज घेताना आम्ही भोग प्रिपेअर करताची देवाल खातीर भोग प्रिपेअर करून घेनो नैवेद्य करताची त्या प्रसादम जाता सो पार्ट ऑफ मनी त्या धन कंचा यूज जाला कृष्णाक भोग अर्पण करच्याक यूज जाला तशीची विग्रह सेवे करच्याक फ्लावर्स घेताची आणि विग्रहाक डिफरंट ड्रेसेस घेताची सो केदना आम्ही आमगेल पेरिमीटर म्हणून आसता कृष्णान आमकां एक पेरिमीटर आता एक बाउंड्री म्हणून दिला त्या बाउंड्री भितर असून घेनो आम्ही त्या मेळ्ळाल धन कृष्ण सेवेक अथवा कृष्ण भक्तीन तो आम्ही प्रोग्रेस जावची खातीर यूज करताची तेदना त्या आसुरी प्रवृत्ती जायना त्या डिवाइन क्वालिटी जाता कसले म्हणा दान इज वन ऑफ द डिवाइन क्वालिटी जाल्यार केदना त्या मेळ्ळाल धन तुम्ही सांगिल म्हणजे लक्ष्मी केदना मेळ्ळाल धन मद्यपान करच्याक अनैतिक संबंध करूक इंद्रिय तृप्ती करूक कृष्ण प्रज्ञाक यूज करनाशी पुरा इंद्रिय तृप्तीक यूज केल्यारी त्या डिमोनियाक क्वालिटी रावणाल प्रवृत्ती आमगेलांतूय आस म्हणून त्या अर्थ जाता सो केन्नाय आमकां मेळ्ळाल धन त्या लक्ष्मी शुड बी ऑलवेज विथ नारायण लक्ष्मी नारायण सो त्या नारायणाल सेवेक कृष्णाल सेवेक युटिलाइज करता तेदन त्या डिवाइन क्वालिटी जाता सो ते आम्ही अर्न करचे ते काम इटसेल्फ अर्निंग द म्हळ्यार आम्ही जॉब करचे इटसेल्फ इज नॉट डिवाइन और डेमोनियक जाल्यार त्या आमकां मेळ्ळाले रिजल्ट्स आम्ही कशी यूज करताची त्या बेजीस वयरी त्या वेदर इट इज डिवाइन और वेदर इट इज डिमोनियक तशी डिसाइड जाता हरे कृष्ण सो हरे कृष्ण ओके प्रभुजी ओके कळले हरे कृष्ण हंग अनेक दोन क्वेश्चन असतात हाँ the right path by winning over asuri pravritti and how to attain salvation to get a way to reach Lord's Parandham by becoming Shuddha Bhakta Hare Krishna ha mostly summarize केलेलं आहे आणि कंचे okay in Kali Yuga we see demonic act so powerful that despite of his some devotional service same person possess both qualities why so because म्हळ्यार कितली की जन्म जन्मांतर तुलेन आयलल क्वालिटीज फर्स्ट ऑफ ऑल प्रभुपाद सांगता काउंटलेस बर्ड्स इन द मटेरियल वर्ल्ड केदन भौतिक लोक आयलींची गोतना भौतिक लोक आयलल तेदना आयलल टाइम तुलेन आता तनक त्या शास्त्रांत कसं सांगला गंगा न्हंय असल्यारी गंगा न्हंय तू ताजे बॉटमान तो आशिल्ले त्या ग्रेन्स ऑफ सँड्स आम्ही लॅक करूं येत जाल्यार आम्ही कितली जन्म घेतला त्या लॉक करच्याक जायना तितली जन्म घेतला म्हणजे भौतिक लोकांतू त्या पुरा त्या तितली आम्ही कितली काउंटलेस बर्ड्स म्हळ्यार कितली टाइम म्हूण गोतना त्या तितले टाइमा तुलेन पुरा आसुरी प्रवृत्ती पुराची काम क्रोध लोभ मोह मद मात्सर्य असल प्रवृत्ती पुराची आम्ही घेऊन घेऊन आयलींची सो that is the relevant question that तुम्ही निमगीत आसची नव्हे आम्हाला सीता माताजी am I right? Yes, the same person possesses both qualities. Possesses both the qualities, despite like he might be doing some devotional service, but at the back of his service, apart from his service, you will find him doing demonic act as well. That is right.
You answered. I mean, you gave us a satisfactory reply. That is because of the previous births which we have developed. मला कितली की लाइफ टाइम तुलेन आम्ही ते डेव्हलप करून घेन आयलेले हा क्वालिटीज तकाची त्या वासना आणि संस्कार आस म्हणताची आमगेले डीप रूटेड वासना असता अंतःकरणांतू. सो कितली की काम आस, कितली की क्रोध आस, लोभ मोह मद मात्सर्य अशी कितली की काउंटलेस लाइफ टाइम तुलेन डेव्हलप करून घेनु कड़े slowly at maybe demoniac जल्ला कड़े slowly over the period अर्थ कौन गेवनो sorry current गल्ला video off करता. So over the period of time आम्ही बहुनाम जन्मनामन्ते ज्ञानवान्मान प्रपद्यते वासुदेवम सर्वमिति स महात्मा सुदुर्लभः. कितली की हजार गटले लक्ष गटले जन्मानंतर एक कन्क्लूजन आहे की कृष्ण वासुदेव सर्वमिति म्हणून जरा त्या कन्क्लूजन येवची पुढे कितली की आसुरी प्रवृत्ती एकल्यान डेव्हलप करून घेतला. सो त्या वासना आणि त्या संस्कार ताकेल्या अंतःकरणांत निके अस तकाची त्या वचका जलरी आम्ही सतत हरिनाम कोरका हरिनाम संकीर्तन केला तेदन ते चेतो दर्पण मार्जनम. एक कन्नडी वैरी कितली की धूळी वट्ट केला म्हणरी क्लीन कोरच्या वसनी त्या धूळी अट्टी मोनगेनो 1 मीटर प्रभुपाद सांगता म्हळ्यार कितली मीटर ससाची गोतना तकाची चेतो दर्पण मार्जनम बहुमहा धावाग्नि निर्वापणम. त्या क्लीन कोरनु त्या की एक स्टेज येवका की म्हळ्यार त्या आमगेल्या रियल आयडेंटिटी आम्ही पळोवका जलरी तकाची सांगचे म्हळ्यार इन देर इज अ गुड डॉग इन and at the same time there is a bad dog in each person, but whom we are feeding, that dog becomes more powerful. So I hope I have answered, Mataji. Hare Krishna. Thanks, Prabhu. Hare Krishna, Prabhuji. Hare Krishna, Mataji. म्हाका एक डाऊट आसा तू पळया म्हळ्यार आमी केलो कडेन आयकलेलें आसा लायक ड्यू टू कोल्ड विंटर सीजन ಕೆಲವು ಕಡೆನ ಆಫ್ಟರ್ ಡೆಲಿವರಿ ಜಲ್ಲಿ ಪರ ದೇ ಗಿವ್ ಸಮ್ ಲೈಕ್ ಬ್ರ್ಯಾಂಡ್ ಈ ತಸಲೆ ಲೈಕ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ಟೇಕನ್ ಆಸ್ ಸಮ್ ಮೆಡಿಸಿನ್ಸ್ ಲೈಕ್ ಅ ಲಿಟಲ್ ಅಮೌಂಟ್ not Why? Only that and ಕೆಲವು ಕಡೆ ನಾವು ಆಯ್ಕಲ್ಲ ಲೈಕ್ ಐಸ್ ಮಳರಿ ಫುಲ್ ಕೋಲ್ಡ್ ವಿಂಟರ್ ಮಳರಿ ಫುಲ್ ಸ್ನೋ आणि पुढची कडेना they take it a little of to keep their self warm temperatured to get मळरी तंक तन्नी थंडी लागना तशी त्यांनी घेताची so is it also considered as intoxication? Why? Because there are tani kasa sangtachi mळरी that is the logic of all westerners मळरी आमगेले शिया गांव आस आमी ब्रँडी पिताची तेदना आमगेले बॉडी वॉर्म असता तेदना आमकां शी चड लागना म्हणून घेनो जाल्यार त्या पुरा मिस गायडेड प्रोपोगंडा आस आता आम्ही हावाची जर्मनींतू असताना -10 -20 वताना आम्ही सिंपल प्रसादम खाऊन घेनो आशिल्लींची सो जीवन करताल आसताची आता इट्स नॉट दॅट मला कसन ब्रँडी पिल कुडले बॉडी हीट जावका म्हणून घेन काय ना मला तांकां पिवका जावन आसता ताकाची एक्सक्यूजस दिवचे म्हणून घेन सांगताच ना सो एक कसन की पिवच्याक एक कारण जावका सो एक reactions will be there. So there are so many alternatives. कसले brandy पिऊन घेन कसले body heat कोरका dry fruits कला body heat जाता विंगड fruit food अंतुची विंगड असता त्या की body heat दवरता so brandy पिऊन घेनोची heat दवरन घेवका म्हणून घेनो ना so of course some medicinal things may contain some of the ingredients which may be necessary as a medicinal content that being a different issue but body heat तवरच कतीर ब्रँडी पिवचे म्हणत त्या मिसगायडेड प्रोपोगंडा कसं लायक म्हणारी जिंजर आणि पेपर घालून घेनो कशाय पिल्लारी तो बॉडी कितली हीट जत म्हणारी त्या आसिल ह्या पुरा
धावन होता. So खंडी body पुरे. heat होता. There are so many alternatives. Brandy पिऊन चहा कोर कमवून घेणं. So तकाची wherever कसं ना in the name of केदन अल्टरनेटिव्ह सम कास तेदन समेत आम्ही एक्सक्यूजेस देऊन घेणं त्या ब्रँडी पिऊचे अथवा आता उदाहरण ಕೆಲವು ಜನ सांगताची आता ह्या कलारी अशी जाता फिश कलारी कसं कीची जीवा कशी चांग. सो त्या फिशाक रिप्लेसमेंट कितली की फूड अस वेजिटे प्रभुपादान सांगला एक ग्लास हॉट मिल्क नाईट पिऊन घेणं कृष्णा बुक वाजिलारी ब्रेन टिश्यूज तितली स्ट्रॉंग जाता हेल्थ तितले हे असता कसं म्हळारी कौस मिल्क ओरिजिनल कौस मिल्क अत्त मेळची ಸ್ವಲ್ಪ अडल्टरेटेड मिल्क्स ओके दैट्स डिफरेंट थिंग बट प्यूर कौस मिल्क आमगेल बॉडी कसन सफिशियंट विटामिन्स कसन जाव का पुरा आमक मेळता सिंपल फूड अंत दाल और वॉट एवर फूड प्रिस्क्राइब्ड फॉर अस वी गेट ऑल न्यूट्रिएंट्स ऑल तंतु सानी सांगताची म्हणा फिश कला मात्र त्या अशी मेळता म्हणून ताकाच फिश खायाची म्हणून. सो नो फिजिकल रिएक्शन्स अस सो इट्स नॉट म्हळारी आम्ही फिजिकली कूडले मेडिसिनल कंटेंट असून त्या अनगत्य जाऊन घेणं घेऊ का असेल तर घेऊचे दॅट्स अ डिफरंट थिंग दॅट प्रे करून घेणं त्या घेऊचे डिफरंट थिंग बट नॉर्मल ड्यू कोर्स ऑफ टाइम अंतू एक्सक्यूजेस घेऊन घेणं हांव ब्रँडी पिल्ला बॉडी हीट जाता फिजिकलरी विटामिन्स आणि प्रोटीन्स मेळता म्हणून तशें सांगलारी इट्स नॉट इट्स डिमोनिया क्वालिटीज. थँक यू प्रभुजी. हरे कृष्ण. एक जाऊन घेणं आम्ही विंगड जना चीट करू येत हांव तुमक चीट करू येत अथवा अनेकले चीट करू येत जाल्यार कोणी कृष्णाक चीट करू जायना. आम्ही अशी कृष्णाक सांगू जायना की कृष्णा हांव ब्रँडी पितास कसं म्हणा मागेल बॉडी हीट जावं का म्हणून ओके हांव नमगुच्या पुरो हो वैवे माताजी ब्रँडी पिल्ला बॉडी हीट जाता म्हणून कसं की हांव नमगुच्या पुरो जाल्यार आम्ही कृष्णाक चीट करू जायना. कृष्णाक गोतस. सो आम्ही आमगेले सिन्सियरिटी तुलेन आम्ही सिन्सियर असून घेन ह्या केल्यारी आमका करेक्ट जाऊन घेणं आमका करेक्ट पाथ मेळता. कोण इनसिन्सियर असता तसले मिसगायडेड प्रोपोगंडा असं मेळता. फिशकावच्या कोणाक डिझायर्स असत ताका कोण येऊन घेन सांगता की फिशिका तुका विटामिन्स अथवा प्रोटीन्स चड मेळता म्हणून ताकाय त्यांची जावका जावन असता हो म्हाका फिश खावका. सो तो कसं करता तो एक्सक्यूज ताण सांगला विटामिन आणि प्रोटीन मेळता म्हणून सो हांव फिश खावच्या स्टार्ट करता म्हणून जाल्यार आम्ही केदान सिन्सियर असताची इवन दो तशी सांगल्यार समेत कृष्णा गिव्स द इंटेलिजन्स इट्स डिमोनियाक रिएक्शन्स विल बी देर one has to face the consequences. So that's the reason we have to be careful with these propagandas. Hare Krishna. सेशन टाइम झालेला असा कोणाक लीव करू असता लीव करू येता आणि कोणाक क्वेश्चन असला तुम्ही प्रभूजी लगी पर्सनली मेसेज घालून उडयता तो ग्रुपात उडयता चार्ट बॉक्सात एक क्वेश्चन असतो प्रभूजी एक दोन तुम्ही आन्सर करू येता मधुरा माता माता. Okay, can you explain the Shastra Chakshu if somebody scolds bad words? Bad words. Somebody scolds bad words. Shastra Chakshu म्हळ्यार कसं ना कंचकी लाईफ आणतो हांव कोणाक किसवला इट्स कमिंग बॅक. कंचकी लाईफ आणतो हांव एकले कपाळा मारनासता तो ह्या लाईफान येऊन घेवन म्हाका कपाळा मारता जाल्यार आमगेल रिएक्शन्स कशी असता कशी खंयची धैर्यान तू म्हाका कपाळा मारले म्हणून घेवन जाल्यार वी हॅव शास्त्र चक्षून पळयतालो तो कशी पळयता मिगेल कार्मिक रिएक्शन्स जातले येता आसप. ऑफकोर्स आमी विंगड जन आमकां एक्सप्लॉयट करचे पळोवचे नज आमकां हॅरेस करचे पळोवचे नज जाल्यार शास्त्र चक्षून पळोवचे म्हळ्यार कर्मा कमिंग बॅक. हांव केदन की एकलेक 50 lakhs मोस कोर नासता ह्या लायफान तो येवन घेवन म्हाका कोणकी विंगड जन म्हाका 50 lakhs मोस करताच. हांव खंयची लायफान कोणाक कीची बॅड वर्ड्स स्कोल्ड कोर नासता ह्या लायफान तू कोणकी येवन म्हाका स्कोल्ड्स बॅड वर्ड्स कर्मा कमिंग बॅक. सो एक्झॅक्ट पैसा टू पैसा वापस येता खंयची ना खंयची लायफ टायमान. सो दिस इज द आन्सर इन शॉर्ट बिकॉज टाइम जाल्ले.
अनंत अनंत धन्यवाद प्रभूजी. तुम्ही लायक सगळं डाऊटही क्लिअर केलंय आणि इतली सगळी पण एक्सप्लेन केली. सगळं लायक मना गेलेलं असतं. आता मी पळयल्या असुरी प्रवृत्ती ಬಗ್ಗೆ ऐकताना आमकां दिसल्या आमगेले मध्ये आमगेले कितले असुरी प्रवृत्ती असतात. कोप, स्पर्धा मनोभाव, स्वार्थ किती सगळ्याच मनात करून घेतल्या. आता तो पण आम्ही कशी बाहेर येता म्हणून प्रभूजींनी सांगून दिलेलं असतं. कशी आम्ही देवाल ಬಗ್ಗೆ सतत चिंतन करणं, देवाल आराधन करणं, देवाले नामस्मरण करणं, तशीची मुखारी देवाले वयर आमगेले चित्त आनी मन दवरणं, बुद्धीन इंटेलिजन्स दवरणं, कशी आम्ही भक्ती मार्गान मुखार सिलारी आम्ही सत्वगुण डेव्हलप करून घेता. वेदिक कल्चर फॉलो करणं, सदाचारी जावणं, ते खुशीन जीवन व्यतीत करूं म्हणून आदर्श करून घेतलेलं असतं. अनंत अनंत धन्यवाद प्रभूजी. तशीची आमगे सगळे जणां हृदयांतू एक भक्ती बीज असतं. ताकूद्दा घालतल जावं. आमगे भागवत पुराण कोंकणी टीम त्या काम करता असतं. आमकां रेग्युलर सत्संग आणि कीर्तना क्लास, चॅन्टिंग ग्रुप पुरा क्रिएट केला. तुम्ही त्या पुरा का चॅन्टिंग ग्रुपाक एक जॉईन जाले तर एक इन्स्पिरेशन मेळटा. एक राउंड आपण करताना फर्स्ट आशिल्ल्या पुरा जर 4, 8, 16 राउंड करता म्हळ्यार एक भक्ती मार्गान तूं चलूंक इच्छ पावता आसाची जेवण मुखार इच्छ पावता आसाची ते पळोवन खुशी दिसता आसा. तशें करून पुरे जणांनी पुरे ग्रुपाचे उपयोग करून दिवका देवाला अनुग्रह पात्र जावका म्हणून हांव निवडून घेता. आणि फाल्यां चुडी पुजा अनाउन्समेंट फाल्यां चुडी पुजा शुक्रार आनी लास्ट आयतार जाल्यार तितली जणांना तुम्ही तुमगेल्या फॅमिलीच्यान तुमगेल्या फ्रेंड्साक कोंकणी फ्रेंड्साक पुरे लिंक पेटोवन तारी पुरे जणांना चुडी पुजे पात्र भागवहिसूका एटेंड जावका आणि देवाला अनुग्रह पात्र जावका म्हणून निवडून घेता. तशी फाल्यां 17 अध्याय प्रवचन आसा सेम टायमाक पुरे जणांना एटेंड जावका म्हणून निवडून घेता. रोज तुमगेला आदेश आसल्यार नरसिंह आरती सांगून सेशन एंड करता. एक लास्ट क्वेश्चन आशिल्ले तांतू चॅट बॉक्स आशिल्ले. टू ट्रीट आस्मा इन स्मॉल चिल्ड्रन वाइन इज यूज्ड. It is also considered as demonic act. Quick answer दिव्यात प्रभुजी. Actually, there are a lot of replacement for this treatment, not only wine. So, kedan alternative as tadana it is better to go for alternative and better avoid it. Jalari avoid koruka jaina absolutely necessary as a medicine jaukatichi mon jalari as a medicinal ಕೆಲಪಂತ ಯೂಸ್ ಕೆಲರಿ ಕಾಯ್ ತಂತು ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ನ ಜಲರಿ ಬೆಟರ್ ಟು ಟ್ರೈ ಟು ಅವಾಯ್ಡ್ ಇಟ್. ದಟ್ ಈಸ್ ದ ಆನ್ಸರ್ ಅಕಾರ್ಡಿಂಗ್ ಟು ಮೈ ನಾಲೆಜ್. हरे कृष्ण. धन्यवाद प्रभुजी. मुरलीधर प्रभुजी कसं सांगू असतं तुमका ना माताजी यू कॅन उत्तर या करूया. सेशन एंड करूया आम्ही. श्री नरसिंह जय नरसिंह जय जय नरसिंहदेव. प्रहलादेश जय पद्म मुख पद्म भृंगम. उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं. नरसिंहं भीषणं भद्रं मृत्युर्मृत्युं नमाम्यहम्. नमस्ते नरसिंहाय प्रहलादलाददायिने. हिरण्यकशिपूर्वशः शीलटङ्कानकालये. इतो नरसिंह परतो नरसिंहो. यतो यतो यामि ततो नरसिंहो. बहिर्नरसिंहो हृदये नरसिंहो. नरसिंहामदिं शरणं प्रपद्ये. तव करकमलवरे नकाम् अद्भुत शृंगाम. दलिता हिरण्यकशिपु तनुभृंगम. केशवधृता नरहरिरूपा. जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे. श्री नरसिंहदेव की जय. प्रहलाद महाराज की जय. श्रीला प्रभुपाद की जय. गुरु महाराज की जय. वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय. श्रीला प्रभुपाद की जय. हरे कृष्ण.